दबंग दबंग तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। दबंग दबंग तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। एकमेव पार्टी जी स्टेबल गव्हर्नमेंट दिवपाक शकता, जी विकासाकडे वरपाक शकता, ती फक्त आणि फक्त भारतीय जनता पार्टी आसा। भारतीय जनता पार्टीचे सरकार खूप बऱ्या पद्धतीत फाटली 2.5 वर्सां वेगवेगळे काम करीत आसा। अशा पद्धतीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आम्ही केन्नाच पळोवंक नासले। पहिलेच फावटी गोंयांतल्या लोकांक येदे व्हडले इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आणि ताका जोडून ह्युमन डेव्हलपमेंटूय करता आसतना आमी वेगवेगळ्यो गजाली केंद्र सरकारच्या सहकार्यात करपाक शकले। हे सगळे भारतीय जनता पार्टीच्या आधाराचेरूच शक्य जालें। आम्ही 22 22+ म्हटला। मनोहर भाईन घडयल्ले एक न्ही हजारांनी कार्यकर्ते आमच्या फुडें आसात। तेच आमकां परत एकदा निवडून दितले हाची म्हाका खात्री आसा। भिवपाची गरज ना। जिखून हाडलो। सांखळी मतदारसंघातल्या माझ्या सगळ्या भाव बहिणींचे हांव आभार व्यक्त करता। गोंयच्या तमाम जनतेचे हांव आभार व्यक्त करता। दबंग दबंग तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। दबंग दबंग तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। भिवपाची गरज ना। My name is Kaitan Fernandez. I am the founder and managing director of CAM Industrial Services, CAM Group of Companies. I would like to wish Dr. Pramod Sawant, आमचो लाडको CM, many happy returns of the day, sir. तुमकां देवान बरी सावधी दिवची आनी आमच्या गोंयांक 5 वर्सां तुमकां दिल्ल्या गोंयकारांक ती बरे भाशेन काडून आनी बरें तुजें विजन आसा तें कंप्लीट करपाक लायक स्वयंपूर्ण मागीर सरकार तुमच्या दारी आनी गोवा वेस्ट झिरो वेस्ट फ्री तें तुमचें विजन आसा तें पुरें जावपाक तुमकां बरी सावधी दिवन आनी बरे भाशेन तुजें गव्हर्नमेंट 5 वर्सांचो जो आसा तो तुवें कंटिन्यू करचो आनी आमी आसा तुका सपोर्ट करपाक एज अ केम इंडस्ट्रियल सर्विसेस वर्क्स इन सस्टेनेबिलिटी डेव्हलपमेंट्स मीन्स खंय कितें जाय एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय करिनासतना आमकां डेव्हलपमेंट जाल्लें जाय आनी आमच्यो गोंयच्यो विलेजी खंय तुजें विजन आसा सगळ्यांक उदक पावपाचें आनी तुवें पावयलां इलेक्ट्रिसिटी पावपाचें तें सगळें पूर्ण जावपाक दॅट इज आवर विशेस। गोंयांतल्या समेस्त नागरिकांनी म्हज्या सगळ्या गोंयकार भावा भयणींनी परत एकदा आमकां संद दिली। पूर्ण बहुमताचें सरकार तुमी सगळ्यांनी निवडून दिलें त्या बद्दल समेस्त गोंयकारांक हांव मना काळजांतल्यान म्हज्या वतीन आनी म्हज्या पार्टी भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन हांव तुमचो खूब खूब आभारी आसा। तुमी परत एकदा भारतीय जनता पार्टीचेर विश्वास दवरलो आनी 20 आमदार तुमी सगळ्यांनी भारतीय जनता पार्टीचे निवडून दिले त्या बद्दल मना काळजांतल्यान तुमचो सदोदीत ऋणी उरतलो। जरी सरकार 5 वर्सांक आसता पण गोंयची फुडल्या 50 वर्सांची जबाबदारी तुमचेर आसा। एक युथाची एनर्जी आनी सिनियरांचो एक्सपिरियन्स घेवन स्वयंपूर्ण गोंय आनी आत्मनिर्भर भारत करपाक आमकां तुमचे साथ जाय आनी तुमचो लिडरशीप जाय। हे स्वयंपूर्ण गोंयांत आमी सक्सेसफूल करपाक पावले आनी म्हणून तर माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मोहिमेच्या अंतर्गत पयलेच फावटी देशात माननीय पंतप्रधान दिल्लींतल्यान उलयता आनी आमच्या सगळे स्वयंपूर्ण मित्र सरपंच पंच गांवांतले कितलेशेच लोक तांच्या कडेन कनेक्ट जाले तांच्यांनी तांचें अभिनंदन केलें आनी खऱ्या अर्थात स्वयंपूर्ण गोंय करपाची मोहीम आमी सुरवात केली। लक्ष्मण आडफेकर सावड्डेचो पयलो बेकार आशिल्लो तेन्ना म्हाका दिसलें की एक धंदो कितें करचें म्हणून तेन्ना हांव नरेंद्र सावयकरा फुडें गेलो। चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना ही म्हाका स्कीम तेंच्यान सांगली आनी तेन्ना हांव ते स्किमीचो लाभ घेतलो
आनी ते स्किमीच्या एक गाडी घेतली आनी हांवें एक दोन उबो केलो. तांच्यांनी जे फाटल्या 3 वर्सां खातीर जे काम केल्लें आसा, विकास केल्लो आसा, ताच्या खातीर तांकां परत लोकांनी निवडून हाडलें आसा. सो हांव सरकारा कडेन तशें सरा कडेन मागता की तांच्यांनी जी एज्युकेशन जी आमची सिस्टम आहा तितून मातशें एक इम्प्रुवमेंट करपाची गरज आसा. लायक आमचे जे गोंयची पास्ट हिस्ट्री आसा पळय, तांच्यांनी तितून मातशें जे पयलींचे आमचें कितें जाल्लें आसा म्हणजे पास्ट हिस्ट्री आसा तें इन्क्लूड करपाची गरज आसा सद्या तरी. As a youth, I expect not only jobs from you, but a potential where each and every student and each and every youth is made aware about self-employment opportunities. Every person cannot expect government job. आम्ही आता youth म्हणतात आम्ही youth करून government job करून expect करू शकना. सो तुम्ही एक फुडाकार घेऊन सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज असता ताचेर तुम्ही भर दिवपाची काळाची गरज आसा अशी दिसता आमकां गोंयान. अशा पद्दतीचो हो पुराय कार्यकाळ करता आसतना राज्यांतले स्किल डेव्हलपमेंट आसतलें आणि त्याच बरोबर राज्यांतल्या तरणाट्यांच्या नोकरेच्या विशयाचो IT सेक्टरांत इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चर सिटी आणि इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्ड हाच्या मार्फत वेगवेगळी इन्व्हेस्टमेंट गोंयांत हाडपा खातीर आमी केल्लो यत्न हो सदोदीत कार्यरत आसा. हाज्याय फुडें IT सेक्टरांत इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चर सिटी किंवा आमी वेगवेगळे स्किल डेव्हलपमेंट सेक्टरांतल्यो स्किल डेव्हलपमेंट करपा खातीर सदोदीत कार्यरत उरतले. The future generation of Goa will literally witness the phrase "Amche Bangar Goy" under the leadership of our Honorable CM. सातोली गांवडोंगरी हांव शेतकरी. पयलें म्हाका जें काम करूं पडटालें ह्या शेतांत तें स्वता हातान करचें पडटालें आनी खूब त्रास जाताले. तेच्या नंतर आमकां गव्हर्मेंटान पॉवर टेलर मशिनरी दिली आनी तेजो उपयोग शेता खातीर आमी आतां करता. हे गव्हर्मेंटान हे आमकां दिलें तें आमकां टोटल आमकां 1,60,000 सुमार पडटा आनी आमकां गव्हर्मेंट 90% तेका आमकां सबसिडी दिता. जवळ जवळ आमकां एक 20,000 ते 15,000 रुपये भरपा पडटा तेका. आनी हे पॉवर टेलर दिल्ल्यान आमकां इतली बऱ्या पडले आसा की शेतां कामां सामकी सोपस्कर जाता. आमचे मोलादीक आणि लाडके आणि यंगशे असे डायनॅमिक आमचे चीफ मिनिस्टर आज आमच्या गोंयाक मेळिल्ले आसा. आमी तांकां वळखता फ्रॉम द टायम तो BJP युवा मोर्चा अध्यक्ष आशिल्ले तेन्नाच्यान. आज ते व्हडल्या लेवलीर पावल्या, व्हडले चीफ मिनिस्टर जाल्या. सेकंड टायम चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा सर्वसामान्य कार्यकर्तो जाल्लो आसा.
इतलेंच मागता की तांच्या हेल्थाचे आनी सगळे बरें जावचें. तुम्ही मुद्दामून पळयात 2014 पासून 2022 पर्यंत त्या डबल इंजिन सरकाराची पावर किती असता ही तुम्ही पावर पळयात. कारण त्या डबल इंजिन सरकाराच्या मार्फत गावागावांनी असतली शहरांनी असतली मोपा पासून त्या काणकोण पर्यंत आणि थंयसर त्या वाळपयच्या कोपाड्ड्या पासून त्या दाबोळी पर्यंत सगळी कडेन चौफेर राज्याचो विकास डबल इंजिन सरकारच्या बाबतीत. आय एम नॉट टॉकिंग ओन्ली अबाउट अ नॅशनल हायवे, जाल्यार गांवागांवांतल्यान म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जी केल्या ही डबल इंजिन सरकारा खातीर शक्य जाल्या. अदरवायज ह्या कोविडांतल्या काळात खुबशा राज्याचे आर्थीक दिवाळे जाल्ले आसा, पण आमी तग धरपाक शकले, आमी डेव्हलपमेंट करपाक शकले. कित्याक तर आमकां डबल इंजिन सरकारचो माननीय मोदीजींचो आशिर्वाद राज्याक खूब मोठ्या प्रमाणात आशिल्लो. जेन्ना मनोहर भाईच्या मागीर कोणें गोव्याक बऱ्या भशेन सांबाळ्ळा आनी फुडें डेव्हलपमेंटाच्या हातून आनीक बरें हें केलां तें फक्त दोतोरूच करूं शकताले. आनी लोकांनी सुद्दां तांकां आपलो एक कॅन्डिडेट म्हणून आपले मॅन्डेट दिल्लेले आसा ऑलरेडी रिसंटली. सो आय होप की फुडें दोतोर आनीकूय बरें काम करून आनी गोंयचें नांव वयर काडटले अशें मनोहर भाईन पयलीं व्हेलें. पळयलां आसता की आमचो सीएम यंग आनी बरो डायनामीक आसा, जो युथांक बरो इन्स्पिरेशन दिता आनी युथांक कशें पॉलिटिक्सान रावपाचें आनी कशें कितें करपाचें तेजे कडेन खूब कितें जाणून शिकूंक मेळटा. आनी सीएमाचो पॉलिटिक्सान जो तो सुरवात आसा, जेन्ना स्टार्टिंगच्यान स्टार्ट केलें एक कार्यकर्ता म्हणून इतलो वयर स्टेपा वयर चडलो, हे कितें खूब बरें शिकपाक मेळटा सीएमा कडल्यान. आनी ताजो एक प्रोफेशन तो डॉक्टरूय जावन आसा आनी तो पॉलिटिक्सान आपलो पॅशनूय दवरलो, डेडिकेशन दवरलो आनी आपली कन्सिस्टन्सी दवरली आनी ते खातीर गोलार पावप म्हणल्यार युथाक एक बरो इन्स्पिरेशन आसा, कितें शिकपाक मेळटा सरा कडल्यान. आनी हांव देवा कडेन मागता कितें देवान ताका अशीच शक्ती दिवची आनी बरो आयुश्य दिवचो आनी बरें हेल्थ आनी सक्सेस दिवचो आनी अशेंच बरें काम तेणेन फुडें करत वचचें आमच्या गोंयच्या खातीर.
17 मार्च 2019 आमचे आदले मुखेलमंत्री तसेच राष्ट्रीय संरक्षण मंत्री आदले आमकां सोडून गेले आणि गोयची जबाबदारी आमच्या दोतोराचेर दिवन गेले. सगळ्यांक प्रश्न येलो की बाबा आता दोतोर नवो मुखेलमंत्री हा, अनएक्सपिरियन्स मुखेलमंत्री हा, कशें सांबाळटलो गोवा, सगळ्यांक प्रश्न येलो. त्याच्यात 7 म्हयन्यान तांकां सगळ्यांत व्हडली महामारी कोविडाची ही फेस करची पडली. 2 वर्सां कोविडानूच गेली. करता करता थोड्याच फाटी गोंयचे असेंब्लीचे इलेक्शन येले आनी त्या असेंब्ली इलेक्शनाक लोकांनी दोतोराचो रिजल्ट निकाल लायलो आनी 20 सिटां दिवन तांकां निवडून हाडले. हेजेरूच तेंची फाटली 3 वर्सांची कार्यकाळ हो लोकांनी ताका गिफ्ट केलो, फुडली आनी 5 वर्सां. दोतोर प्रमोद सावंत हो सामान्य लोकांचो मुखेलमंत्री, युवांचो मुखेलमंत्री, अंत्योदय तत्व आसलेलो मुखेलमंत्री. हांव संपूर्ण म्हापसाच्या युवा कडल्यान तांकां वाडदिवसाची मनोदीत परबी म्हणटात. तशेंच तेंचे फुडले राजकीय कारागीर कमळा भशेन फुलत रावनी आनी दोतोर तुमकां भिवपाची गरज ना, आमी युवा तुज्या बरोबर सदांच आसतली. आमच्या दोतोरान उदरगत तर खूबच केल्या, त्याच्या फाटल्यान ताचें उद्दिश्ट खूब बरें आसा. पूण आमकां अशें दिसता की आमच्या गोंयची आनीकय उदरगत जावची, कारण आमचें गोंय आनीक मुखार वचचें हीच आमची इच्छा आसा. आनी हे दोतोर सगळें पूर्ण करतले ही आमकां खास्त आसा. जायती उदरगत तांच्यांनी करून दाखयल्ली आसा. गेली 2.5 वर्सां तांकां मुख्यमंत्री पद गावलें, पूण कोविडा काळान ते कांय करूं शकले ना, पूण तांच्यांनी खूब कितें करून दाखयलें अशें आमकां तरी दिसता. कारण त्या कोवीड सिच्युएशनान जे इतले लोक त्रास काडटले तांच्या खातीर हेल्प करप, जायते सिच्युएशन येवन तेंच्या बाबतींतसून तेंची हेल्प दाखोवप, जायते स्किमी काडप, म्हणजे एक खंय तरी तेंच्यांनी बरो आमकां प्रतिसाद दिल्लो आसा. आनी ही येती 5 वर्सां ते बऱ्या तरेन उदरगत करतले आनी ह्या एम्प्लॉयमेंट म्हणजे जे आमचे युथ्स आसा तेंच्या खातीर एक बरो कसलो तरी प्रोजेक्ट हाडून जावं तांकां एक पोटा पाणयाची हे लायतले म्हणून आमकां आशा आसा. कारण तांच्यांनी पयलींच खूब अशी कामां केली आसा लोकांचे, म्हणून तर आतां तांकां लोक इतले मानतात. As we can see, Goa has witnessed a lot of boost when it comes to infrastructural, and coming from a business background, a business family, I have seen how working out with business has become an ease for all these business families. आता गोंयकाराक आमच्या भिवपाची गरज ना, आमचो दोतोर आसा, तुमी भियनाकात भाव भयणीक 5 वर्सां. I'm not an accidental CM, but I'm not selected, but I'm elected. आता तुमकां भिवपाची गरज ना. गोंयचो मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आमचो लाडको दोतोर, ताचो आयज वाडदीस. हांव तांकां म्हापशाच्या युवा मोर्चा तर्फे तांकां वाडदिवसाची मनोदीत परबी दिवंक सोदता. युवा मोर्चाचो एक सामान्य कार्यकर्तो युवा मोर्चाचो अध्यक्ष जावन आयज गोंयचो वन ऑफ द पॉवरफुल लिडर जाल्लो आहा आनी आमकां भरपूर खुशी भोगता. ताचो वाडदीस आयज निवडून येयल्या उपरांत आमी फर्स्ट टायम मनयता. दोतोराक आमच्या परत एकदा म्हणटा, दोतोराक आमच्या म्हापसा युवा मोर्चा कडल्यान वाडदिवसाची खूब खूब आनी उन्मनीत परबी.
आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंताक वाडदिसाच्यो हार्दिक शुभेच्छा. अ व्हेरी बिग हॅपी बर्थडे म्हणूंक सोदता. सीएमाक तेंच्या बर्थडेच्या दिसा माझ्या मनांतल्यान वाडदिवसाची शुभेच्छा दिता. CM, a very happy birthday. हॅपी बर्थडे सीएम सर. हांव आमच्या गोंयच्या डायनेमीक सीएम दोतोर प्रमोद सावंत सराक त्यांच्या जन्मदिसा खातीर उनूच परबी दिता. हांव आमचे ऑनरेबल सीएमाक दोतोर उमेद परबी दिवंक सोदता ताच्या वाडदिवसाची आयज. आनी इतलेंच सांगूंक सोदता सगळ्या गोंयच्या लोकांक की जो पर्यंत दोतोर आमचो सीएम आसा तो पर्यंत भिवपाची गरज ना. आमच्या लाडक्या गोंयच्या मुखेलमंत्र्याक दोतोर प्रमोद सावंताक वाडदिवसाच्या हार्दिक शुभेच्छा. तुमकां अशेंच फुडें बरें आयुश्य आरोग्य लाभचें हीच ईश्वरचरणी प्रार्थना. आज ह्या मोठ्या दिसाक म्हटल्यार आमच्या दोतोराक हांव त्यांच्या वाडदिवसाची उर्मीत परबी दिवंक सोदता. तशेंच सांगूंक सोदता की पयल्या दिसाच्यान दोतोरान युथा खातीर खूब अशें काम केल्लें आसा आनी तेचेर चड असो भार दिल्लो आसा. त्या खातीर खूब धन्यवाद म्हणटा तांचो. तसोच NGOs आनी महिला मंडळा खातीर जे नवीन नवीन स्किम्स ते हाडटात तातूंत महिला खूब फुडें सरल्यात, आपल्या पांयाचेर उबी रावल्यात. सो ते एक तांचे काबिले तारीफ म्हणटात तशें. सो तांच्यांनी अशें खूब कितें कितें कामां केल्लीं आसा आनी अशेंच ते करत रावतले अशीच आमकां आशा आसा. परत एकदा तांकां वाडदिवसांची उर्मित परबी. आज 24 एप्रिल आमच्या गोंयच्या लाडक्या सीएमाचो बर्थडे. सो हांव आज तांकां त्यांच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान तांकां उर्मित परबी दिता आनी तेच्या फुडच्या वाटचाली खातीर तांकां ऑल द बेस्ट. आनी आमच्या लाडक्या सीएमाचो बर्थडे. सो हांव तांकां म्हाज्या आनी सगळ्या म्हापशेकारां वतीन तांकां व्हेरी हॅपी बर्थडे वाडदिवसाच्या हार्दिक शुभेच्छा म्हणून खूब खूब परबी दिता.